इंगोवा बातमीपत्रात आपलं पुन्हा एकदा स्वागत. महाराष्ट्रातील पर्यटकांच्या एका गटानं गुरुवारी संध्याकाळी पणजीतील कसिनो जवळ पे पार्किंग कर्मचाऱ्याला पार्किंग शुल्काच्या वादातून मारहाण केल्याची घटना घडली. पोलिसांनी मारहाणीची तक्रार दाखल केली आहे. सांगेतील उगे पंचायत प्रभाग क्रमांक 2 मध्ये शुक्रवारी पहाटे एका ज्येष्ठ महिलेच्या घराला आग लागल्यानं घराचं मोठं नुकसान झालं. कसं लागलं तो खबर ना आमका. हा रांधपा म्हणून उठलेले त्यान म्हाका आवाज कळना भायर सरला. सगळो रोप आसलो आख आनी सगळी आयदनां आसलेली आनी तेगे सगळे आसले चेड्याले पासपोर्ट सगळी हे बीन सगळे आसलो तेगेले सगळे लासून गेले. आयज आमी आसात हांगा फुटेमळ वॉर्ड नंबर 2 म्हणटा हांगा विलेज पंचायत उगे. म्हजें नांव मार्कूस पेरेला आनी हांव पंच वॉर्ड नंबर 1 आनी तें आहा पंच आहा वॉर्ड नंबर 1. आयज आमी आहा हांगा पेदरीन डायस हेजी हें घर हेजें लासोन गेलां. आतां कितलें वर्सां जालीं तें चुट्टाचें घर म्हणटा आमचें भुरगें एकूच आसलें आनी तें तेगे तें लासोन गेलां. लासोन गेलां तें गेलां तें वयलें चुट्ट कितें लासोन गेलां लाकूड कितें लासोन गेलां तें परवा ना तें केन्ना करपा जाता. पूण तेंचे मेन वस्तू तेंचे सगळें लासोन गेल्ले आहा. तें म्हणल्यार कितें भुरग्यांचे पासपोर्ट चेडवाचे कितें डॉक्युमेंट्स कितें रिजल्ट आसले कसले सर्टिफिकेट आसले आधार कार्ड इलेक्शन कार्ड रेशन कार्ड हें सगळें तांचे भितर आसलें. तशेंच तांचे वस्तू आनी कपडे आज तेंचे कडेन घालतलो म्हणल्यार एक कपडो तेंचो उरलो ना तो पासून लासोन खबर जालो आहा. म्हणटरी हांव मागता हे डिपार्टमेंटा कडेन सगळे आमचे लागीं आतां कितें आमकां पासपोर्ट करून परत करपाक जाय तेंकां आधार कार्ड करूंक जाय रेशन कार्ड करूंक जाय इलेक्शन कार्ड करपाक जाय. हें आमचे डिपार्टमेंट आहा आमचे मामलेदार आहा डेप्युटी कलेक्टर आहा आनी सिवील रजिस्ट्रेशन आसतले हांकां जाता तितले हेल्प करचें. हे परत डॉक्युमेंट आहा तशें परत रेडी करून दिवपाक आतां सद्या तेंचे कांयच ना. भुरगो तो आतां थोडे वचपाक आसलो ट्राय करतालो भायर वचपाक सद्या हातीन पासपोर्ट ना म्हणटरी जाता तितले बेगीन तेंचे गव्हर्मेंटान हे डिपार्टमेंटान तेंकां हेल्प करचो जाता तितले बेगीन पासपोर्ट मागचें कित्याक एकूय डॉक्युमेंट तेंचे हाती ना कितें लायतले म्हणल्यार हे सगळे डॉक्युमेंट्स करून रेडी करून हे डिपार्टमेंटान तेंकां आदार दिवचो. आनी कितें गव्हर्मेंटा कडच्यान कितें हेल्प जाता आमचे पंचायत तर आमी कांयच करूंक शकना आमचे लागीं फंड्स ना. मातशें मामलेदार जावं कलेक्टर जावं जावं आमच्या आमदारान बसून हितून मातशें लक्ष घालून कितें तेंकां हेल्प करचें कितें गव्हर्नर कितें उबारतलो जाल्यार. आतां एक भुरगो तेगेलो चेडो परदेसा आहा तें कितें तरी करून तेणें घर काडलें तें बसून तेगेलें पेंडींग आहा. आतां रावतलो म्हणल्यार तेंकां घरूच सारकें ना. आतां घर काडून उबें करता म्हणल्यार तें हें तूं कितें आसलोलें तेंय सगळें काबार जालां. पूण मातशें गव्हर्मेंटान हेजेर लक्ष घालून तेंकां कितें हेल्प करचो म्हणून एक मुगे उल तुमकां सगळें हांव सांगूंक सोदतां की आमचें गरीब घर सारकें ती आवय बाबडी रोडटा तिका चोयन म्हाका सारकें हें जालें की तेंकां कितें तरी हेल्प करचो गव्हर्मेंटा हेचे आमची पंचायती फंडांतल्यान तरी कितें तेंकां दिवचें कित्याक तेंकां आतां कांयच ना. तेंच्या घराच्यो ज्यो वस्तू आसल्यो ग्रोसरी पासून सगळें तेंचें जळोन गेल्लें आसा आनी आयदन पासून तेंची जळ्ळ्यो आसा. सो तेंकां घालपा पासून आतां रोप ना. सो ती लोकांनी घालून आतां घायल तेणी. सो रातची घाल्लो आसलो तेजेर आसलो ती लोकांक दिवन तो रोप घायल तीन बाबीन कित्याक गोवोरमेंटान जाता तितले मातशें ते आमचे फॅमिलीक आदार करचो मागता. कित्याक ल्हान आसतनसून आमी चोयताय गरीब ती होपींकू रावता एक आमचे वाड्यार एकटीच होप आस तेंची ते जाल ना म्हण तेन काडून आतां ते कामां वचोंक लागल्या. सो तीच बी बरी आसना एकटी चेडे मातशें कामां वयता 2 भुरगीं आसा तीं आसा तिचे घरा कडेन.
सो हांव मागता की गव्हर्मेंटान जात तितले मातशे आमचे फॅमिलीक आदार करचो म्हण. नमस्कार, आम्ही उगी पंचायती भितर आसा, वार्ड क्रमांक 2 आसा. पेद्रीन जेचे घराक राती सकाळ फुडें 4 सुमार उज लागता, आनीक जेन्ना जो संवसार आसा, जो संवसार उबो केल्लो आसता आपल्या भुरग्यां खातीर, आपल्या भुरग्यांक खंय तरी शिकोवपाक किंवां आपल्या भुरग्यांक खंय तरी भायर धाडपाक जो जो प्रयत्न तिणी केल्लो आसा, जो जो डॉक्युमेंट तांकां लागता, ते डॉक्युमेंट ह्या घरांत आसले आनी हे सगळे जळोन खाक जाल्ले आसा. संवसार जेन्ना उबो करता तेन्ना खूब त्रास जाता. ते पेद्रीन जाणटी जाल्ले आसा, तिणी जो संवसार उबो केलो अशें म्हणटा. पंचांनी सांगलां हांगा दोगां की ह्या वाड्या भितर एकच हेजी घर आसले, जे आमी म्हणटा चुट्टांचे घर, आनी ते सुद्दां तिगे आयज गेल्ले आसा. म्हणजे डिपार्टमेंट आसले, वेगवेगळे हे आसले, दानशूर व्यक्ती आसले, हेंच्यांनी सडलो आसते ही मदत ही करपाक जाय. दोगां पंचांनी उलो मारला आसा लोकांक की ह्या फॅमिलीक भितर, ह्या फॅमिलीक जाता तितले हॅल्प करपी डिपार्टमेंट आसतलो, सिव्हील डिपार्टमेंट आसतलो, बाकीचे मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर आसतलो, पंचायत आसतली, ह्या लेवलांतल्यान तांकां जाता तितली मदत करची. कारण एक संवसार जर उबो करता जाल्यार खूब त्रास जाता, आनी तो त्रास तिणी काडले कारणान तिका आयज खंय तरी दूख जाल्लें आसा. एक भुरगो खंय तरी परदेशांत आसा, बाकी दोग जाण भुरग्याले ते सगळे डॉक्युमेंट आसले ते सगळ्यांक जळोन खाक जाल्ले आसा. परत डॉक्युमेंट करतलो सुद्दां टायम बीन खूब घेवन वयता. हांगा स्कूटर जी आसा ती स्कूटर सुद्दां तेगे जळ्ळी आसा. म्हणटना एकच हें की देवाचं एकच हें आसा की हांगा प्राण हे अशी म्हणटा ती जालना, कारण ती खंय तरी सेपरेट जाल्ली. सकाळ फुडें उद लागल्यान हो तेंचे आपत्कालीन हो येयल्लो आसा. सरकारान भितर, गोवा गव्हर्मेंटान भितर मुख्यमंत्र्यान हांगा आपत्कालीन जी हे आसा सेवा आसली, किंवां आपत्कालीन जो फायदो किंवां बेनिफीट जो आसा दिवपाक जाय, तितूंत खंय तरी वाड करपाक जाय. कारण आयज जेन्ना खोपयता तेन्ना हांगा 1 रुपया जर घातलो जाल्यार 4 जाणांक मदत ही जाता. ही जावपाक जायना, 75% तरी अशा हितूंक भितर असो इन्सिडेंट जेन्ना जाता, अपघात अशें जाता तेन्ना दिवपाचो तरतूद जी आसा ती गोवा गव्हर्मेंटान करपाक जाय. आनी तीच ह्या फॅमिली भितर खंय तरी करची आदार करतो. दोगे पंच जे आसा वार्ड नंबर 1, वार्ड नंबर 2 हे तेजे बरोबर उबी रावले आसा. आनीक सगळ्यांक परत एकदां इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान उलो मारता की हे फॅमिलीक सडळ असते सगळ्यांनी मदत करची. इन गोवा ती उदय देकर.